गोवा राज्य, गोवा स्टेट 14वो रोड सेफ्टी वीक मनयता आनी हो 14वो गोवा हो पयली स्टेट आहा, ताका लागून गोवा सरकारचें अभिनंदन करता. हो गेली 13 वर्सां जालीं कंप्लीट जाली की road state Goa state road safety week आमी मनयता आनी जे एक्सिडंट जाता रस्त्याचेर ते कशे कमी जातले तर आमचे प्रयत्न आहा की लोकांक एड्युकेट करप की ह्या रोड सेफ्टी विकान की एक्सिडंट कशें जाता, खुबशे स्टोरीज तांकां नरेट करता आमी. तशेंच इस्कॉलांनी आनी कॉलेजींनी वचोन जे स्टुडंट्स आहा तांकां आमी traffic signs, signals आनी रोड रेगुलेशन हेजी तांकां नॉलेज दिता आनी कशें बरे पैकी ड्रायवर जावचे, कशें रस्त्यार डिसिप्लीन दवरचें आनी फुडें एक्सिडंट कमी जावचे हें तांकां आमी शिकवण दिता. सो तेजे शिवाय आमी कालच एक प्रोग्राम केला स्टेट रोड सेफ्टी विकाच्या निमतान आय चॅकअप कॅम्प दवरला आनी तितून बरे पैकी आमकां लोकांनी पेडणेच्या जनतेन आमकां साथ दिले. हे आय चॅकअप कित्याक करता तर बरे ड्रायवर आसता, बरी नॉलेज आहा, सगळें खबर आहा, तरी पूण खंय तरी आय सायड सारकी ना जाल्यार एक्सिडंट जावन खूब जाण अशे आपले जिवदान लॉस जाल्लेले आहा. ताका लागून प्रत्येकान आपआपले वर्सान एकदां तरी दोळे चॅक करून घेवचे. हे निमतान आमी काल स्टेट रोड सेफ्टी विकाच्या निमतान बरे पैकी आय चॅकअप आमी ड्रायव केल्लो आसा. तशेंच फाल्यां शुक्राराक आमी सांजे रांगोळी कॉम्पिटिशन दवरल्या पेडणेच्या भुरग्यांक लागून आनी पेडणेच्या लोकांक लागून ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन दवरलां. त्या ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाच्या धाकट्या इस्कॉलच्या भुरग्यांक बिलो 12 इयर्स आनी पेरंट्स आहा, कपल्स आहा, तांकां आमी रांगोळी कॉम्पिटिशन दिलां. हें आसतलें थीम आमची रोड सेफ्टी वीक, आमी रोड सेफ्टी कशी आसची पळय तेजेर. सो अंदू आमी थीम दवरल्या की एक्सिडंट लॉस आनी सेफ्टी गेन्स, म्हणजे एक्सिडंट जाल्यार कितें लॉसीस जाता, कितें संकट येता फॅमिलीचेर. समज एक भुरगो एक्सिडंट जालो जाल्यार त्या घराचेर संकट येता, घरान आमचो एक काम करपी आसता जी फॅमिली फिडींग करता, तो समज एक्सिडंट जावन मरण पावलो कितें संकट येता. हे सगळे एग्जाम्पल दिवन आमी लोकांक जनतेक एक एड्युकेट करून बरे पैकी सेफ्टी कशें हाडटले ते आमी लोकांक शिकोवपाचो प्रयत्न करता. सो आनी एक तसो आमचो विचार आहा की ब्लड डोनेशन कॅम्प, जशें एक्सिडंट जाले चुकून जाता एक्सिडंट, सो एक्सिडंट जाल्यार तें जिवन कशें सेफ करपाक ताका रगत लागता. सो ताका लागून आमी एक ब्लड डोनेशन कॅम्प घेवपाचो आहा. सो आमकां प्रोग्राम फिक्स जालो, सोमाराक आमी ते थरयतले. सो हे सगळे प्रयत्न आमच्या रस्त्याचेर एक्सिडंट कमी करपाचो आहा. एक्सिडंट आमी हे लोक जे पळय आपलें जिवन वगडायता ते कमी करपाचे, झिरो, इनफॅक्ट आमी झिरो हाडपाचे प्रयत्न करता. सो आमी आमचे ऑफिसरूच हांगा आमचो हर्षद सावयकर मोटर इन्स्पेक्टर आहा, एस इन्स्पेक्टर योगेश भंडारी आहा, इतके सुंदर आनी कडक काम करता शिस्तीन की टॅस्ट घेतना स्ट्रिक्टली घेता, चॅकिंग आसतना स्ट्रिक्टली करता. उद्देश एकूच की रस्त्यार एक्सिडंट जावंक जायना, बरे पैकी लोकांनी बरें चलोवची गाडी, डिसिप्लीन दवरचें आनी एक्सिडंट रेट कमी हाडचे, एक आमचो उद्देश आहा. धन्यवाद.